पोर्तुगीजांनी सुद्धा राना खाजना गोरवा चरपाक मळा राखून दवरलेली. न्हंयो तळयो देवळाय सांबाळल्यो आनी गोंय सांबाळले. पूण हे गोंयकारच हे गोंयकारचे दुश्मन जाले. कित्याक भिता? जेन्ना जेन्ना ह्या धर्तरेचेर संकश्ट येता तेन्ना तेन्ना देव अवतार घेता. यदा यदा धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत अभ्युत्थानम् अधर्मस्य तदात्मानं सृजाम्यहम्. धर्तरेचेर कोण तरी जन्माक येतलो आनी आमचो सांबाळ करतलो. आकाशवाणी म्हादय वाहिनी केंद्रावयल्यान उलयता. आयच्यो खबरो. वक्तव्य मुरगुल्ल्यांव ह्या पाखल्यान युनायटेड नेशनात आपले गाराणे मांडला की ताच्या खापर पणज्याक सालाजारा पयलीं गोंयची जमीन जागीरदार म्हणून दिल्ली. पूण लोकमताचो मान दवरून त्या वेळच्यो देवळाय न्हंयो तळयो खाजनां चरपाची मळां आनी जंगलां ही कोमुद्दारीक दिल्ली. कांय भाटां आनी कांय घराच्यो सुवाती लोकां पसून राखून दवरलेल्यो. उरलेल्या जमनीचो तो एर्देर अशें तो म्हणटा. म्हणजेच इल्लीगल मिनाच्यो खणी आनी कन्वर्शन केल्ल्यो जमनी ताच्या चपक्यान पडल्या. अरे त्या बाबा सरकाराक कशें कळना हे? बेकायदेशीर खाणी आणि न्हंयो तळी देवळां दाखय नासतनाच विजिलन्स प्लॅन केला म्हणून त्या देवचाराच्या फावला. आमी हो अत्याचार जावपाक दिवचे ना. अजिबात दिवचे ना रे, दिवचे ना. आमचो मालवत आमी कोणाकूच दिवचे ना. खणी आनी हळडुवे रेट्यो मारिल्ल्यो जमनी त्या पाखल्यांच्यो जाल्यो आनी तांकां उडून शेवाळे पडले. बरी बुद्ध दिरे ह्या सरकाराक. आमी अशें करूया. राव आमी त्या दामबाबाक एक गाळणे घालुया आनी गोंयच्या साहेबा लागीं मागुया. तशें जाल्यार हांव अशें करता. कितें मागूया म्हणजे आता हांव पयलीं हे करता. हांव गोंयच्या साहेबाक पयलीं मातशें आनी तूं गांवचो भूमिपुत्र न्ही. तूं मागीर दामू बाबाक गाराणें घाल. हांव पयलीं गोंयच्या साहेबाक आरगांव. साहेबा गोंयच्या साहेबा इतकी वर्सां आमची गोंयची भूंय तूं बरे भशेन सांबाळून दवरल्या. पण ह्या रिजनल प्लॅनाक लागून आनी इल्लिगल मायनिंग खातीर आमची ही सगळी सृश्टी इवाडल्या. ती आमची गोंयची भूंय तूं सांबाळून दवर अशें आमी तुज्या कडेन नमळेन मागणें मागता. आतां तूं भुमिपुत्र गांवकार. तूं दामबाबाक मातशें गाराणें घाल. ए देवा दामबाबा, हय साहेबा. ए देवा दामबाबा, हय साहेबा. फुटी मारून मडी चडणारा तूं. हय साहेबा. ज्या ज्या लोकांनी गोंय लुटला, हय साहेबा. ज्या ज्या लोकांनी गोंय काबार केला, हय साहेबा. त्या सगळ्यांक तूं पायपान दवर. हय साहेबा. ब्रेकिंग न्यूज. मुखेलमंत्र्यान मंत्रिमंडळाची ताकतिकेची बसका घेवन 507 खणी बेकायदेशीर म्हणून जाहीर केल्या आणि 2021चो रिजनल प्लॅन भायर मारला. वाव. म्हणजे देव पावलो. गोंयच्या साहेबान आर्गां आयकली, दामबाबान गाराणें आयकली. आता आमकां विजन 2035 पळोवपाक मेळटले. जय हिंद, जय गोवा.
मातशें आमचो कार्यक्रम करतात आमचे वायस प्रेसिडेंट तुरंत अध्यक्ष श्री प्रताप सिंग राणे या कार्यक्रमात आवर्जून हजर रावले, मोलाचे विचार आपले मांडले त्याबद्दल फोरमाच्या वतीन व्हायस प्रेसिडेंट आणि सगळे सहकार्याच्या वतीन त्यांच्या अतिशय आभारी असा. अतिशय दुःख जाता आणि वाईट दिसता की ह्या सरकारचे आभार कसे मानत का म्हणून गेल्या वर्सा जी आमकां वचन दिली, आश्वासन दिली, ज्या ठराव आमकां पास जाले, जे चर्चा जाली, ज्यो फायली फायनान्स मिनिस्टर म्हणून मुख्यमंत्री कडेन गेल्यो त्या फायलीचेर आज पर्यंत कसलोय निर्णय जावना. म्हणून आज जे कितें हांगा उलयलां ते फाटल्या 2 वर्सां आमी रिपिटेशन केल्ले ते हांगा आमच्या सभासदांक उलयचें पडलें. ही अतिशय खेदाची गोष्ट. आणि दुसरी खेदाची गोष्ट ही आभार मानता आसतना सांगता, जाहीरपणे सांगता, म्हाका सगळं स्पश्ट करपाची संवय आसा. आज पर्यंत फोरमाच्या कार्यक्रमात जेन्ना आमी मुख्यमंत्री कोणी आसूं, राणे एक वेळार भयंकर बिझी आशिल्लो, प्रताप सिंग राणे तरी आसतना एक आमी सांगलें की फोरमाचो कार्यक्रम आसा, बाकीचो दिल्लीचो कार्यक्रम आसा, तुमचे फाटी फुटी करा म्हणून. तेणें आयकलें. पण आज आमकां कसलीच कल्पना न दिता आसतना फोनाचेर साची कॉन्टॅक्ट सुद्दां जायना. 4 दीस जाले, 8 दीस जाले, मोहन आमचेकडे ट्राय करता सेक्रेटरी म्हणून, तरी आसतना आज एक सादें आमकां मेसेज सुद्दां मेळना की मुख्यमंत्री कित्याक येना तो. आणि तरी आसतना ह्या संस्थेच्या वतीन हांव सरकाराचो आभारी आसा. तुम्ही सगळे हांगा येयले आणि हो कार्यक्रम बरे भशेन तुम्ही पळोवन घेतलो, आयकून घेतलो. आणि ह्या कार्यक्रमाच्या निमतान थोड्याची करमणूक जाली, थोडे विचारय आमी मांडल्यात, थोड्याशा दिसान थोडीशी प्रॅक्टीस केली. त्या प्रॅक्टिसीच्या रूपान तुम्ही आमी गोंयच्या नाटकाला सादर केले ते तुम्ही पळयले. आणि तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. म्हणजे पयलीं सगळ्यांक हे बरें वर्स 2012 बरें वयचें. आणि दयानंद नार्वेकर एकच आमदार जो आतांचो सिटींग एमएलए हांगा येयलो, हांव मागतां आनी कोण येयलो खबर ना म्हाका. जर म्हाका दिसता की हे फंक्शन जें आसा कोणी समजूं नये की हे कार्यक्रम जो आसा तो एक्स एमएलए आसा म्हणून. हो एमएलए एक्स एमएलए एमपी सिटींग एमपी सगळ्यांक आसता. लक्षात दवरात. आज तुम्ही एमएलए आसात, फाल्यां तुम्ही एक्स एमएलए जातले हे लक्षात दवरात. आणि फुडल्या फावटी हांगा हजर रावतले अशी अपेक्षा करता. आणि तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. धन्यवाद. तेरा दर्द छुपा रखा है, तेरा दर्द छुपा रखा
प्यार साथा